I want us to open up our Bibles to Deuteronomy chapter 1. I just feel there is somebody here, you having a problem on your left leg. कोण तरी आसा तुज्या दाव्या पांया कडेन तुका कितें तरी त्रास जाताले आनी I feel maybe the problem was because your one leg has got shorter. तुजो दावो पांव मातसो ल्हान जाला कशें तुका दिसता. I don't know what it means exactly. I want you to go home, check, and I believe God has healed you today. Yep. Okay, so let's go to Deuteronomy chapter 1. I want us to read verse, yeah, we will read from verses 44 and 45. But before you read there, ugras korung jai. Now God has brought the people of Israel out of Egypt. देवान इस्रायल पोरजाक इजिप्टांसान भायर काडलेत. करेक्ट. इजिप्टांसान भायर काडून करून आतां देवान तांकां भासावणी दिला की तो तांकां बरे जमनीचेर व्हरतलो म्हूण. तांचें जिवीत बरेपणान व्हरतलो म्हूण. तांचें जिवीत तो मोव आनी दुदान असले आशिर्वाद आसतले म्हूण. दॅट मिन्स गॉड इज स्पीकिंग गुड थिंग्स ओवर देयर लायफ. एंड बट हेज दे प्रोग्रेसींग ते चलता चलता म्हणल्यार now, if God has spoken over your life, the next thing that you realize is you should experience victory after victory, right? Correct? जेन्ना देव आमचे जिविताचेर उलयता, आमचे जिविताचेर बरेपण उलयता, म्हणल्यार आमी ज्या जाग्यार वयता थंयसर जोयत आनी जोयत आनी जोयत आसूंकूच जाय. And it's true. You and I should be victorious. सत्य एक एक वाटेन देव जेन्ना आमचे जिविताचेर उलयता, आमी जोयतीवन जावंकूच जाय. पूण जायते पावटी आमी पळयतात, sometimes it's maybe because of your trials or maybe God wants to promote you. But थोडे पावटी आमी पळयतात आमी हारलेलें जिवीत जियेता. The worst thing that can ever happen is when you see a Christian living a defeated life. A Christian, a born again Christian, जो जेजूक ओडकोतात, जो जेजूचे उतरां प्रमाणे चलतात. You say, I'm doing everything, I'm fasting, I'm praying, I read the Bible, and then yet you're living a defeated life. And the question, प्रश्न येता, कित्याक म्हूण आमी हारलेले जिवीत जियेतात? कित्याक म्हूण आमी हारलेले जिवीत? कित्याकूच म्हूण आमी हारलेले जिवीत जियेता? And that's what exactly happens in this chapter, in Deuteronomy chapter 1 verse 44. आमी ह्या जाग्यार पळयतात की इस्रायल पोरजा ओके इजिप्टांसान भायर सरल्या. आतां ते भासावलेली जमनीन भितर सरपाक देव तांकां आज्ञा दिता, देव तांकां हुकूम दिता. Go and cross now, go and take over the promised land. पूण जेन्ना मुखार वाचतात, I'm skipping some things because I will go into that later. पूण जेन्ना आमी 44 वाचतात न्ही, ते जेन्ना झुजपाक वयतात, they experience defeat. God wants them to take the promised land, but they're experiencing defeat. Let's read 44-45. त्या दोंगराचेर जियेताले ते अमोरीत गांजिलांची मालीं कशीं तुमच्या आंगार आयलीं. तांणी तुमकां होर्मान धांवडायले आनी एदोमाच्या दोंगरी गांवांत तांणी तुमचेर जोयत व्हेलें. तेन्ना तुमी आदाराक सर्वेस्पराक उलो मारलो, पूण ताणें तुमकां आयकोचें सोडलें. Okay, it says, then the Amorites who lived in that hill country came out against you, and see this, came out against you and chased you as bees do, and beat you down in Seir as far as Hormah. They chased you. जेन्ना गांजीर मूस न्हू, जेन्ना गांजीर मूस तुज्या फाटीक लागता, तुका खबर आसतली कितें जाता चोयतात. How you need to run as fast as you can. Hide, lock yourself. कित्याक तूं जाणा तेणी तुका कुस लायली जाल्यार तुजो हाल जातलो म्हण. आनी एक या दोन न्हय, सगळे जाण एकठांय जावन तुजे फाटीक लागले जाल्यार तुजी आख्खी कुडाची सत्यानाश जाता.
एम आय रायट? कोणाक घास मारले जाल्यार तांकां वचोन विचार. नाका शिवड जाता. आता प्रश्न हे येता, अरे इस्रायल पर्जा देवाचो लोक जावन करून हे अनबावार्थी राष्ट्र, हे अनबावार्थी जे देवाक जिवे देवाक स्वत मानिना तो लोक जेन्ना इस्रायल पर्जाचेर झुजपाक गेले, ते गांजीर मुसा भाशेन इस्रायल लोक पडोन भिरांतीन पडोन गेले. The people lost the battle. They lost. And today I want to ask, today I want to speak about why they lost and why sometimes we lose the battles. कित्याक म्हूण हो लोक हारलो आनी जायते पावटी आमचे जिवितान आमी कित्याक म्हूण हारतात. Many a times we can't blame God for our defeat. We need to blame ourselves for our defeats. Let's go. In chapter 1, verse 26. पूण तुमी सर्वेस्पराच्या हुकुमेचेर कोलपोल्ल्यांत आनी त्या गांवांत वचून फाटीं सरल्यात. ओके, देवान तांकां हुकूम दिल्लो वच, त्या गांवांत वच आनी हांव तुजे सांगाता आसा. पूण इस्रायल पर्जा त्या गांवांत वचपाक भिले. कित्याक? त्या गांवचे लोक इस्रायल पर्जा म्हणूंक लागले ते सामके व्हडले आनी आमी सामके ल्हान कशे. आमी ग्रासोपर म्हणल्यार तोडा भाशेन ते व्हडले आनी आमी ल्हान म्हणटा. आनी ते भिरांतीन देवाचें उतर पाडूंक ना. ते भिरांतीन देवान सांगलें ते पोरमणे करूंक ना. सो फियर केप्ट देम फ्रॉम ओबेईंग गॉड. पूण मागीर देवान कितें म्हणलें? ओके, गॉड वॉज अपसेट विथ देम. रीड फर्दर. तुमी एकामेका भितर गुणगुणावंक लागल्यात, ह्या पोरी सर्वेस्पोर आमकां जोळटा. आमोरितांच्या हातांत आमकां सोडून मातशे खातीर तांणी आमकां एजिप्तांतली भायर काडून हाडल्यांत. आमी कित्याक थंय वचचें? लेट्स एस्केप ऑल दॅट. लेट्स गो स्ट्रेट टू 34, 35. सर्वेस्पोरान तुमचेशी आयकलें आनी तो रागार जालो आनी सोबे माजार ताणें भास दिली. एकलोय हे कोटेक संस्थेंतलो तुमच्या पुर्वजांक हांवें भासायल्ल्या त्या गांवांत भितर सरचो ना. ओके, आतां देव सामको रागान जावन करून देवान म्हणलें तुमच्या मदलो एकल्याक पासून हांव दिवचो ना आतां ते जमनेन भितर सरपाक, फकत कालेबाक आनी जॉशुआक. तो लोक सामके घाबरले. अरे आतां देव आमकां ते भासावलेले जमनेन भितर सरोंक दिवचो ना. आतां ते मोव आनी दूद त्या जाग्यार वचपाक म्हणल्यार बरेपण आशिर्वाद आसा त्या जाग्यार देव आमकां वचचो ना. तो तेणें कितें म्हणलें? अरे चल या, वील गो. देवान सांगलें वच न्हू, वील गो. When God told them go, they did not go. Now see what happens. Let's go to verse 42. पूण सर्वेस्परान म्हाका म्हणलें झुजूंक वचो ना जावंक तुमकां शिटकाय, कित्याक हांव तुमच्या सांगाता आसचो ना आनी तांचे दुस्मान तांचेर जोयत व्हरतले. तो आतां देव तेंकां कितें सांगता पळय. हांव ओके, what do not go up to fight. वचो नाकात. फर्स्ट गॉड टोल्ड देम, पयलें कितें सांगलें देवान तांकां? वच. ती भिरांतीन घाबरले आनी म्हणलें ना हांव वचना. आतां ते म्हणटा हांव वयता आनी देव तेंकां कितें सांगता? वच नाका. कित्याक? हांव तुमचे सांगाता ना आनी तुमचे ते दुस्मान तुका नाश कोत्तले. फर्स्ट गॉड टेल्स देम गो, they don't go. Then God tells them don't go, and they go. And when they go, they get defeated. One thing about our Christian life,
before I speak that, it says, God is saying, okay, He's telling them, He says, for I am not in your midst. म्हणल्यार हांव तुमचे सांगाता ना रे बाबा, हांव तुमचे मोदेगाद ना. वच नाका, हांव तुमचे मोदेगाद ना. That means I am not with you. My presence is not there. क्रिस्तांव जिवितान सामकें गरजेचें म्हणल्यार देवाचें हाजीरपण. देवाचें हाजीरपण ना जाल्यार आमी कसलेय वस्त करूं केन्नाच फळादीक जावचें ना. God's presence is the key for success in our life. आमच्या जिवितान देवाचें हाजीरपण आसा जाल्यार, जे जाग्यांनी आमी वयता देवाचें हाजीरपण आसा जाल्यार, प्रेज गॉड, आमी जोयतीवन जातलेच. पूण देव जोरी तर आपलें हाजीरपण काडटा जाल्यार it's a very dangerous place to be in. And that's why David knew this. He said what? When he sinned, जेन्ना दाविदान पातक केलें, दावीद जाणा आसलो, ताणें कितें म्हणलें? Cast me not away from your presence. तुजे हाजीरपणांतल्यान म्हाका भायर काडना. मोजीस जाणा आसलो, मोजीसान कितें म्हणलें? तुजें हाजीरपण ना जाल्यार आमी वचना. If you want to live a successful life, the first key for you and me to understand is, if God's presence is not there, don't go. देवाचें हाजीरपण ना जाल्यार कांयच कोन्न नाका. देवाचें हाजीरपण आसूंक जाय. आमी जिवितांत जोयतीवन जावंक सोदता जाल्यार. That's why anything you do, you need to be people who sit before God's presence and let God's presence go ahead of you. जायते पावटी आमचें मागणें कशें आसता जाणा? देवा हांव त्या जाग्यार वयता, मातसो यो आं. Have you heard people say that? I'm going on, God please come. God please come. But the right way of prayer is, God you go, if you are going I'm coming. कितें? देवा तूं वयता जाल्यार, तुजो हात आसा जाल्यार हांव येता. That should be a way Christians should pray. आमच्या जिवितान आमी फळादीक जावंक सोदता जाल्यार आमी असले मागण्यान आमी आसूंक जाय. देवा तुजो हात आसा, तूं आसा त्या जाग्यार हांव वयता. No, we should not let God follow us, we should follow God. Now, what did Peter do when Jesus said, I'm going to die? Peter told Jesus, I'm not going to let you die. पेद्रून कितें म्हणलें जेन्ना जेजून सांगलें हांव मरपाचो आसा? पेद्रून म्हणलें ना, हांव तुका मरोंक दिवचो ना. मागीर जेजून कितें म्हणलें ताका? सोयता ना म्हाज्या फाटीक लाग, फाटी सोर म्हाज्या. That means in simpler words, what Jesus was saying is, Peter, I'm not supposed to follow you, you are supposed to follow me. And the reason why we live a defeated life is because we want God to follow us. We want God to do what we want Him to do. आमी हात घालता, investments, we'll put the money and say, God, now bless that money. But did you sit with God and ask God, God, should I do it? Marriage, we say, God, I'm getting married. God, you bless her. Whoever, Tom, Dick, Harry, Jill, Jane, Mary, you bless. पूण आमी देवाच्या सांगाता बसोन देवा कडेन विचारता काय, पळय देवा तुजें उतर प्रमाणें ताजे गूण अशें आसूंक जाय. तो देव भिरांतीचो आसूंक जाय, तो भावार्थी आसूंक जाय, शिकलेलो ना जायत पूण तुज्या मोगान लासलेलो आसूंक जाय. आमी हे सगळें गूण सोडटात, कुशीन दवरतात आनी पळयतात, आवय पयशे आहा मरे ते कडेन, घर आहा मरे ते कडेन, बरें काम करता मरे, कितलेंय जिवीत आसूं काजार जावपाक तयार आहा. I'm not saying you should not have a house. You should have a house, because when you get married, where are you going to keep your person? I'm not saying you should not have a job. These things are important, but our first criteria is not the looks, but is about God. आमी आमचो हात घालतात आनी म्हणटात मागीर देव आशिर्वाद घाला, पूण आमी असले जिवीत जिवंक जाय. देवा तुजो हात आसा जाल्यार मागीर हांव त्या वस्तून हात घालता. That should be the life we live. And we live a defeated life is because we want to do things our way and want God to bless it. आमकां जायचो ते पोरमणे आमी जिवंक सोदता आनी म्हणटा मागीर देवा आशिर्वाद घाला. How it's possible? हो लोक हारलो कित्याक जाणा? कित्याक देवाची आज्ञा पाडूंक ना ते. जेन्ना देवान सांगलें वच, ते वसोंक ना. जेन्ना देवान सांगलें वसो नाका, ते गेले. आनी त्याच भाशेन आमी जियेतात. आमकां जायचो ते पोरमणे आमी करूंक सोदता. No, we just want to do things our way and say, God, I believe, हांव बायबल वाचता, I read, हांव मागणे पासून करता,
हांव उपास पासून कोत्ता. पूण देव हें सगळें पळयना. पयलें देव कितें पळयता? आमी ताजें उतर आयकतात काय? आर वी लिवींग एन ओबिडियंट लायफ? कित्याक पवित्र पुस्तका प्रमाणे ओबिडियन्स ब्रिंग्स फोर्थ ब्लेसिंग्स. जेन्ना ताजें उतर पाडटात, यू नो इन जॉन 15 he says, if you abide in my word and my word abides in you, if you abide in me and my word abides in you, abide in me and my word abides in you, ask fruitful life. थंयसर सान जिवीत फळादीक जावपाक लागता. That in another version he says, I am not with you in this. No, in this version he says, I am not in your midst. In another version, आनीक दुसरे वर्जनांत कितें म्हणटा? हांव जें कितें तूं कोत्ता तितून हांव ना, हांव भागीदार ना तितून. फर्स्ट थिंग इज ही सेइंग, आय एम नॉट इन युअर मिड्स, म्हणल्यार म्हजें हाजीरपण ना थंयसर. सेकंड थिंग, अनदर वर्जन सेज, जें कितें तुमी कोत्तात हांव भागीदार ना, हांव तितून ना. दॅट मिन्स गॉड इज सेइंग इज, म्हाजो शिक्को हांव दिना. आय एम नॉट अप्रुवींग वॉट यू डू. आमी जे वस्तू कोत्ता, जरी तो देवाचो शिक्को, देवाचो देवान वय म्हणोंक ना जाल्यार आमी केन्नाच मुखार सरोंक उपना. जरी तर आमी देवाचे आशिर्वाद सोदता जाल्यार. आनी जायते फावटी आमी चूक करून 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 केन्नाच शिकोना. तीच चूक बगर करीत रावता आनी मागीर म्हणटा, आयस देवा कित्याकूच म्हूण हांवें हात घातलो. God is, you know, God will never tell you to rush. God will never tell you be slow as well. God will tell you always wait for His timing. घोडबोडीन जे कामां जाता न्ही ते केन्ना देवाचें आसचें ना. घोडबोडीन, कित्याक देव केन्ना घोडबोडीचो देव न्हय. ही इज नॉट अ गॉड ऑफ कन्फ्युजन. ही इज नॉट अ गॉड ऑफ हेस्ट. यू नो समटायम्स से, अरे आतांच घे रे, आतांच घे, फाल्यां मेळचें ना. अरे बाबा, देवान तुका दवरलें जाल्यार फाल्यां मेळटलेंच. No? Sometimes you go to the shop and the shop fellow will tell you, oh last piece उरला, फाल्यां मेळत ना मेळत. आनी आमी कितें करता घोडबोडीन, लास्ट पीस उरला, म्हाका आवडलें, म्हाका दवर रे, म्हाका ना, एडवान्स दी, 50% पेमेंट कर, मागीर फसलो तूं. तशें जाता न्हू संवसारान. घोडबोडीन करतात आमी सगळें. पूण देव केन्ना घोडबोडीन काम करना. गॉड नेवर रशेस. If what is kept for you, it will always be for you. देवाक नाका ती वस्त तुज्या हातीन येवपाक जाल्यार ती वस्त वयतली. देवाक जाय तुकाच मेळलेलें जाल्यार तुज्याच हातान येतलें. बट यू हॅव टू बी अ सीकर ऑफ गॉड. बेश्टेंच देवा तुका जाय जाल्यार म्हाका मेळटलें, तशें न्हू. देवाक सोदपी मनीस जावंक जाय आमी. देवाच्या मोगान लासूंक जाय. देवाचो ताडो आयकून देवाचे उतरां प्रमाणे जियोंक जाय. तेन्ना जें कितें तुका आहा चोय तें तुकाच मेळटलें आनी कोण्यानूच चोरूंक जायना. सो देव कितें म्हणटा, हांव भागीदार ना, हांव तितून ना. माय क्वेश्चन टू यू इज, आर यू लिवींग सच अ लायफ दॅट विदाउट आस्किंग गॉड यू आर मुवींग इन टू डायरेक्शन्स? देवाक विचार नासतना तूं कितेंय करपाक तयार आसा काय? घोडबोडीन काम करपाक तयार आसा काय? मागीर आमी देवाक गुन्यांवकारी करूंक उपना की आमी हाल्लेलें जिवीत जियेता म्हण. यू कॅन्ट से, गॉड आय एम बॉर्न अगेन. गॉड 15 वर्सां जालीं हांव बॉर्न अगेन जाला देवा. हांव दिसपट्टी चुकोन आसतना बायबल वाचता, एक आयतार पासून चुकोंक ना देवा हांवें. यू कॅनॉट कम टू गॉड एंड से दॅट. कित्याक देव कितें म्हणटा, फकत हें भायल्यान कामां करपाचेंच न्हय, भितरल्यान काळजांतल्यान म्हाजें उतर पाडटात काय आमी? ताका विचारून कामां कोत्तात काय आमी? आर वी विलिंग टू डू वेन ही टेल्स अस टू डू एंड नॉट टू डू वेन ही टेल्स अस नॉट टू डू? Are we obedient to God? So, the first thing that you and I need to understand is it upsets God. When we don't do what He asks us to do, it upsets God. Because He was angry, right? Yes. It says God was angry with them. Angry with them. So, when He tells us to do something and we don't do it, He gets upset. Then he says, हांव म्हाजो हात काडटा आतां हिंगासोचा. And when he tells us not to do and we do it, it upsets God. So my question to us is, are you and I living a life that upsets God, that gets God upset? म्हजे प्रश्न एकल्या मुखार आयज, आमी असलें जिवीत जियेता काय की देव आमचें जिवीत पळोवन पळोवन बेजार जाता? अरे तेका सांगता हांव कोर म्हूण तो कोन्ना, तेका सांगता कोन्न नाका म्हूण कोत्ता. कळ्ळो रे हो,
यू सी गॉड इज पॅशनेटली इन लव विथ अस. कितें देव तुजे आनी म्हाजे मोगान सामको पिसो जालोलो आसा. ही लव्स अस. पूण मोगान तो आमचो मोग कोत्ता म्हणटोच हेचे अर्थ न्हय की आमकां जायचो ते पोरमोणे आमी जियोंक जाय. तो आमचो मोग कोत्ता म्हणटोच तो आमच्या जिवितान खासगी नदर या आपले दोळे दवरतात. खासगी आमकां चलोवंक सोदतात. He wants to personally lead us, personally direct us. That's what, when we say He's passionately in love with you. You see, I love my family. I love my children. But that doesn't mean that I will let them do what they want. My love leads me to tell them how to live, what to do, where to go. Discipline them. And त्याच पोरमणे जेन्ना आमकां जायचे ते पोरमणे जियेतात न्ही, देव बेजार जाता. My question to us today is, how many of us have made God bejar? How many of us have made God bejar? You know, how many of us have made him? You know, तेका कितले जाणांन देवाक बेजार केला काय, राग हाडला काय. कित्याक तो तुमकां सांगता कितें कर आनी आमी कोन्तात. कोण नाका म्हूण सांगता आनी आमी कोत्तात. You know, our flesh is always against God. कितें आमची कूड सोद्दां देवाचेर विरुद्ध आहा. आमचें मन आमचें कूड सोद्दां देवाचेर विरुद्ध आहा. कित्याक देवाक जायचें तें पोरमणें आमची कूड आनी आमचें मन केन्ना चलना. कुडीक आत्तांच जाय. देव म्हणटा सुसेगाद वस. Are we such people? आमी जोरी तर असलो लोक की देव सांगता ते पोरमणें करिनात आनी देव सांगता ते कोण नाका म्हूण तेंच कोत्तात, जाल्यार आमी हारलेलें जिवीत जियेतलें. यू वील लिव अ डिफिटेड लायफ. मागीर देवाक गुन्यांवकारी कोण नाका. तुजे काजरा जिवितान देवाक गुन्यांवकारी कोण नाका. जोरी तर ओके, मे बी यू मेड अ मेस, यू गॉट मॅरीड नाव एंड नाव यू आर थिंकिंग वॉट टू डू. आस्क गॉड. देवा कडेन विचार कितें करपाचें, कशें करपाचें, कशें उलोवपाचें. आनी देव सांगता तें पोरमणें कर. बिकॉज वेन यू ओबे गॉड, यू वील सी हाव युअर मॅरीड लायफ ऑल्सो वील बी ब्लेस्ड. तुजे घोराब्याचें जिवीत कशें आशिर्वादीत जाता तितून पासून तुमी पळयतले. कशें तुमी हारलेले वस्त कशें तुमी जोयत कशें भायर सरतले. हाव अ डिफिटेड लायफ, हाव यू वील गेन विक्ट्री एंड कम आउट इज बिकॉज ऑफ ओबिडियन्स टू गॉड. यू सी, गॉड हॅज नेवर प्लॅन्ड यू टू लिव अ डिफिटेड लायफ. देवाचे येवजणान केन्नाच ना की तूं हारलेलें जिवीत जियोवपाक. कितें? गॉड हॅज नेवर प्लॅन्ड दॅट यू लिव अ डिफिटेड लायफ. Come on, look to somebody next to you. तुजे कुशीन जोकोन आहा ताका सांग पळय, देवान केन्ना येवजण दवरूंक ना तुवें हारलेलें जिवीत जियोवपाक. You are called to be victorious. As a parent, you are called to be victorious. As a husband, a wife, a marriage is supposed to be victorious. As a businessman or a businesswoman, you are supposed to be victorious. In every area of your life, God is calling you to victory, not defeat. पूण आमी हारलेलें जिवीत कित्याक जियेता? कित्याक आमकां जायचें तें पोरमणें कोत्तात. लेट अस मेक अ डिसिजन टुडे. गॉड, आयज आमी निश्चय करुया, देवा म्हजे येवजणे पोरमणें न्हय, तुजे येवजणे पोरमणें, तुका जायचें तें पोरमणें. यू नो, वेन वी टॉक अबाउट गिवींग, जायते फावटी आमच्या कानान देव उलयतलो, दी रे आयज. नो, समटायम्स इट कम्स, दी रे, यू गिव टुडे, यू सो. And then we say, no. And that season passes. And when the season is not to give, you want to give. You get what I mean to say? These people had the season to enter the promised land. They said no. देवान तांकां वेळ दिल्लो, चल भितर सर. तेणे म्हणलें ना. तो वेळ पासार जालो. आतां वेळ येयलो, देवान सांगलें वचनाका, आनी ते गेले. त्याच भाशेन आमची काणयो जाता. देव आपल्या वेडान सांगता, सो नावा, दिस इज युअर सीजन. आनी हांवें म्हणटा ना. तो सीजन पासार जालो, दुसरो सीजन येयलो, आनी मागीर नाका त्या वेडार आमी रोवपाक कॉमेस करतात आनी फळां मेळचें ना. बी ओबिडियंट टू गॉड. देवाचो ताडो आयकोन काम करूंक जाय. देव सांगता ते पोरमणें त्याच वेडार काम करूंक जाय. कित्याक देव जाणा कसल्या तेंपान आनी कसल्या वेडान आमी जियेतात चोयतात. आनी जे तेंपा ह्या वेडा पोरमणें आमी जियेतात, त्या वेडा ह्या तेंपा पोरमणें आमी आमच्या जिवितान चलोंक जाय.
So my question to us is, are we upsetting God sometimes? Do you upset God by the way you live? जे भाशेन आमी जियेता आमी देवाक बेजार कोत्तात काय, देवाक राग हाडटा काय देवाक? दावीद जाणा आसलो देवाचें हाजीरपण ना जाल्यार तेजें जिवीत इबाड जातलें म्हण. आयज आमी उगडास करूंक जाय आमकां, देवाचें हाजीरपण ना जाल्यार आमचें जिवीत इबाड जातलें. वॉट लायफ आर यू लिवींग? आमी कसलें जिवीत जियेता काय? देवाक खुशी करपाक जियेतात या आमच्या मता प्रमाणे जियेतात? आर यू डुईंग वॉट यू वॉन्ट टू डू? आर यू डुईंग वॉट गॉड टेल्स यू टू डू? वी आर कॉल्ड टू बी स्लेव्स ऑफ क्रायस्ट. यू नो, आमकां आपणे आसा आमी जेजूचे गुलाम जावपाक. गुलाम म्हणल्यार जें कितें जेजू सांगता तें प्रमाणे जियोवपाक. आमी तसलें जिवीत जियेता काय? Shall we just stand to our feet? जरी तर तूं हो जेसस, जरी तर तूं आपल्या मोता प्रमाणे आपल्या चिंतना प्रमाणे जियेता जाल्यार देवाचो ताडो आयकोन आसतना देवाचें उतर पाडिन आसतना तूं आपले खोशे प्रमाणे जियेता जाल्यार तूं हारलेलें जिवीत जियेतलें. आनी तसलें जिवीत जियेता जाल्यार आयज आमचे हात उबारून आयज देवाक सांगुया, देवा म्हाका बोगोस. हांव म्हाजे चिंतना प्रमाणे जियेतालें, म्हाज्या काळजा प्रमाणे जियेतालें, म्हाज्या मना प्रमाणे जियेतालें. पूण आयज म्हजें जिवीत तुजे मुखार दवरून हांव मागता दोनया तुजे उतरा प्रमाणे जावंक दी म्हजें जिवीत. तुजे उतरा प्रमाणे जावंक दी म्हजें जिवीत. लेट युअर लायफ बी एज पर युअर वर्ड. लेट माय लायफ बी एज पर युअर वर्ड गॉड. तुजें उतर म्हज्या जिवितांत सत जावंक दी. तुका जायचें ते प्रमाणे हांव जियोवपाक म्हाका चलय दोनया. Thank you, Father God. Holy Spirit, I pray for each one in this place right now. And I pray, speak into their lives. Speak into their lives, oh God. Speak into their lives. Speak into their lives, oh God. एक-एकल्याच्या जिविताचेर उलय म्हूण मागता बापा. ही एक एकलो आपापल्या जिवितान सदांकाल जोईत पडोवपाक. थँक यू फादर गॉड. इन जीसस नेम वी प्रे. आमेन.